Beach shack owners have expressed happiness after the government granted licenses ahead of time, following last year's fiasco. But not all is well. The unusual rain and high tides have hindered shack owners from erecting their structures. With tourism numbers down and quality not quite meeting past standards, the situation still remains concerning. Here's more. या वर्सा जे सरकारान नोटीस काढलेली आहा की शेक हे बेगीन दिवपाचे ते जे शेक ओनर आहा ते खुश आसा कारण तांकां बेगीन तयारी करपाक मेळटली शेकांची आणि शेक बेगींतल्या बेगीन घातले वयतले आणि तशें तेंचें म्हणणें बी आसा जर शेक बेगीन घातले जाल्यार बिजनसूय बरो जाता. आतां सद्या हांगासर फॉरेन टुरिस्ट खुबसो कमी आसा पण लोकल टुरिस्ट आमचो इंडियन टुरिस्ट चड आसा. आतां सद्या ओसड असल्या कारणान उदकूय वयर आसा आणि तेका लागून ते अजून बांदपाक सुरू करूंक ना तेंच्यांनी पण ओके सगळे चालू आसा काम चालू आसा बेगींतल्या बेगीन शेक उबारणी जातली. आमकां फर्स्ट टायम इतले बेगीन ऑगस्टान लायसन्स दिली आनी लायसन्स दिल्ली म्हणटरी आमकां बऱ्याक पडलें की दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी एप्लाय करपाक. सो आतां एक पॉझिटिव्ह न्यूज गेला की वर्ल्डाक की गोंयान शेकां चालू जालें. जायती इन्क्वायरी येता आमकां आनी बुकींग न्हू जाय जाणांनी बुकींग केलां. सो बेगीन येवपाक पयलीं कितें जालें थोडे आमचे इंटरनॅशनल टुरिस्ट आहा ते शेकां चालू जावं पसून रावताले येवपाक. पूण आतां कितें जालें आतां जशें ट्युरिजम मिनिस्टरान म्हणलां आतां शेकां ट्युरिस्टांक रावता तांकां सगळ्यांक घालपाक कमीच केले शेकां. थोडे जावन उरले घालपाचे सो तांकां मातशें पेमेंटाचें हें जालें पण आतां कितें जालां पेमेंट सगळ्यांनी केलो. थोडे जावन उरले आसतले पूण आतां हे विकान सगळें कंप्लीट जातलें. ओके जो प्रोसेस आसलो तो इजी आतां केला. प्रोसेस इजी आतां म्हणल्यार प्रोसेस आमकां बेगीन शेकां दिली म्हणजे दुसरो प्रोसेस आमी नेसेसरी लायसन्स आहा दुसरी ती आमकां एप्लाय करपाक तें इजी जालें. टायम मेळ्ळो भरपूर टायम मेळ्ळो आनी आमी सगळीं एप्लाय केलें. ह्या वर्सा पळय आमकां सगळ्यांत बेगीन दिलां हेणें आनी ही 10 वर्सां आदीं जाताली. बाबू आजगांवकर पासून आसतना आमकां हेतून ऑगस्ट सप्टेंबरान आमकां लायसनां मेवतालीं. तशीच आतां ह्या ट्युरिजम मिनिस्टरान आमकां येपाट दिल्लीं आसात आनी हेतून आमकां इतलो फायदो आसा की आमकां शेक उबारतना आमकां म्हणून तो एक म्हयनो वयता सगळें मटेरियल हाडून उबें करपाक हें करपाक तें आमकां करपाक मेवलें. म्हणून ऑक्टोबर नोव्हेंबर येवच्या आदीं आमकां शेक उबें जालें काय ना पयले ट्युरिस्ट पळय येतात ते आमकां तेचो फायदो जाता. आनी दुसरी खबर जितले आमी बेगीन करता न्हू तितले आमच्या धंद्याचे आमचें स्टँड बरें मेवता आनी जेन्ना आमकां पळय लेट जाता न्हू तितले मदेकात आमकां मागीर आमकां खूब डिफिकल्टी जातात आनी सिजनूय आमचो मागीर तितलो बरो हें जायना कित्याक एक म्हयनो लागता सारको. ह्या वर्सा मातसो पावस सुबेज लागला नाजाल्यार इतल्यान आमकां दर्या बीच आमकां व्हडलो मेवतलो आसलो. पावस लागल्या प्रमाणे तो बीच मातसो व्हांवन गेला पूण आतां निकतो बत्ता तो आनीक 15-22 दीस जानी तो सारको फूल येतलो जाग्यार तेन्ना आमची शेकां आमकां घालपाक मेवतली. संदीप कामुलकर, रमेश नायक राउत, सुभाषिश गोवेकर and वैष्णवी सलगांवकर for Goa 365.